तुमकां सांगपाचें म्हणजे सद्याक पणजेक जें काम चल्लां स्मार्ट सिटीचें आनी ताका लागून खुबशे आतां प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आयला की ट्रॅफिक कंजेशन जाता. सो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की ट्रॅफिक पुलीस आमी कितें करता तें. सो पणजेक सद्याक कितें जालां बिकॉज ऑफ स्मार्ट सिटी वर्क थंय जावपाक जाय काम, पूण ताका लागून डिगींग जाल्ल्या कारणान जावं काम चालू आसल्या कारणान पार्किंग स्पेस मातसो कमी जाला आनी लोक डबल पार्किंग जावं ऑब्स्ट्रक्टीव पार्किंग जावं खंयी गाडी पार्क करता आनी वता. ताका लागून पयलीं तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हळ्या सगळ्यांक जे पणजे येता नागरीक आनी जे कोण ऑफिशियल कामां येता तांकां म्हजी रिक्वेस्ट आसा की जो पार्किंग स्पेस अवेलेबल आसा तांकां मेळटा फर्स्ट कम फर्स्ट थंय तांणी पार्क करचें, डबल पार्किंग करचें न्ही जावं ऑब्स्ट्रक्टिव पार्किंग करची न्ही. आनी जर पॉसिबल आसा पणजेकारांक जाल्यार ज्यो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टा अंडर ज्यो KTCन बसी हे केल्या, हांव तांचे कडेन आतां उलयलां 48 बसीस तांच्यो इन पणजे सिटी भितर तांणी बसी घेवच्यो, जो गाडयेचो प्रयोग मातसो कमी करचो.